आता श्रमधाम हो कन्सेप्ट नाव जरी श्रमधाम असणे पण तो वेगळो अशें कांय न्ही. म्हाका दिसता जुने पद्दतीन आमी सादारणशे 50-100 वर्सां पयलीं गेले जर आसत जर जायत जाल्यार गांवांमध्ये म्हणजे पोर्तुगीजाच्या काळात तशें गांवांत रावपी मनशाक सरकाराचे खंयचेच बेनिफीट तशें मेळनाशिल्लें. म्हणजे आमी सरकारा कडच्यान कोणाक अपेक्षाय नासता त्या वेळार. अशा वेळाचेर गांवचे गांवपण मनीसपण आनी त्याच बरोबर गांवच्या भावाक जगोवपाची ताकद गांवच्या लोकां मदींच आशिल्ली. गांवच्या गांवपणां आशिल्ली, मनीसपण आशिल्ली आनी ती आज हळूहळू लुप्त जायत चल्ला. आनी गांवांतलो सादारणशे 2 ते 3% मूळ गोंयकार जो आसा असाही हताश निराश म्हणजे खंयच्याय एका वेळाचेर तो सरकारची योजना सुद्दां ताका मेळूंक शकना पेपराच्या आनी त्यामुळे ताजी याद करप आनी हे जुने पद्दतीचें आमचें गांवपण मनीसपण जे आसा तें पुनर्स्थापीत करप असो जी कल्पना आसा ती आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक हाडली आनी ती एकदां पुनर्स्थापीत जावपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न आमी सुरू आसात. खूब मोठ्या प्रमाणात जातले अशें ना पूण तो विचार आमी फुडें हाडपाच्या दृश्टिकोनान प्रयत्न करतात. आणि अशा सज्जन निस्वार्थी कार्यकर्त्यांच्या की लोकांच्या भरवशाचेर जे ह्या योजनेक सरकाराचे तशें आर्थीक सहाय अशें जे लोकसहभागांतल्यान आनी तातूंतल्यान आमचो स्लोगन जो आसा तो हक्कान आमकां दर एकल्या गोंयकारान आमकां हें काम करपा खातीर ₹1 दिवचोच दिवचो, मिनिमम ₹1 दिवचो ही अपेक्षा आनी श्रम करपा खातीर आमी सगळ्यांनी हातांत हात घालून त्या गोरगरीब मनशाच्या ते घर बांदपा खातीर आमी श्रम करुया अशा प्रकारची अपील आमी गेल्या वर्सा केल्ली, आतांय केल्ली आसा आनी हे फुडें आमी करतले. आनी हो कन्सेप्ट हळूहळू ताका म्हणजे आकार धारण करपाक लागलो. सुरवातेक म्हाकाय थोडेशें म्हणजे जातलें काय कितें म्हाकाय दुबाव येता पण आज हळूहळू ताका पूर्ण वेवस्थीत आकार घेवपाक लागलो आसा. आज विशेष करून जे आसा की आमी पत्रकार परिशद घेता आसतना की फाटल्या 25 तारीख आमी पर्यंत की काणकोण भागांतल्यान 1000 व्हॉलंटियर्स आमी रजिस्टर केला. महिला तरुण अशा तरेचे आमकां मदत करपी अशा तरेचे 1000 व्हॉलंटियर्स आनी ह्या व्हॉलंटियरांच्या माध्यमांतल्यान की प्रत्येक गांवांत ही चळवळ आमकां उबी रावची अशें दिसता. आनी आज आमी त्या कन्सेप्टाची एक रॅली 1 तारखेक आमी आयोजन करता. रॅलीचे म्हणजे 1000 स्वयंसेवक जे आसा ते रॅली ते सहभागी जातले आनी ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे जे स्वयंसेवकांची एक अधिवेशन जे आसा न्ही की आमी ते घेवपाक सोदता. म्हणजे ते 1 तारखेर 4 वरांचेर ती काणकोण बस स्टँड आसा ह्या बस स्टँडाचेर ते अधिवेशन रॅली गायचोणे मैदानांत जातली आनी फुडें वचून आमी ताजें रुपांतर जे आसा न्ही अधिवेशन म्हणजे आमकां फुडले कशा तरेन आमकां वचपाक जाय अशा प्रकारचो कन्सेप्ट